नमस्कार. गोंयचे बी.जे.पी. सरकार आनी ताचो राजकारभार बाबत आसा आनी तो राजकारभार दिसान दीस चड आनी चड बाबत जायत वता अशें हांव म्हणत आयलां. अजून कोणें उक्तेपणी गाळी मारूंक ना. घडये मनांतल्या मनांत मारले आसूं येता, पूण गाळी मारल्यो म्हणून प्रस्न सुटना. जें खरें आसा तें फट जायना. वयल्यान तें मनशाक एका भ्रमांत दवरता आनी मनशाक दवरता तशेंच पक्षाक भ्रमांत दवरता, सरकाराकय भ्रमांत दवरता की आपलें कांय चुकूंक ना आनी देखून तो कांय सुदारूंक वचना आनी त्योच चुको परत जातात. तेंच लुकसाण परत जाता, तीच अब्रू परत वता. हडफडेंचे नायट क्लबाक जो उजो लागलो आनीक जे 25 जाण मेले ताची जापसालदारकी थारावंक जाय. आतां ही जापसालदारकी कोणाचेर आसा हें थारावपाक चवकशी जावंक जाय, तपास जावंक जाय आनी त्या चवकशेंतल्यान वा तपासांतल्यान जें कितें उक्तें जातलें ते प्रमाणें ताचेर उपाय जावंक जाय. बी.जे.पीक आनीक बी.जे.पीच्या सरकाराक एक संवय आसा. ती संवय अशी: दरोडे पडले ते काँग्रेसीक लागून, नायट क्लबाक उजो लागलो तो नेहरूक लागून. हें असलें हळशिकावणें राजकारण चड तेंप चलचें ना. वयल्यान तातूंतल्यान अब्रू वता ती असली भास उलयतल्यांची. देखून ही जापसालदारकी कोणाची हें थारूंक जाय आनी ते प्रमाणें ताचेर उपाय करूंक जाय. मुख्यमंत्री सांगतात की जे मेल्यात तांकां न्याय मेळटलो. हागा तूं मेल्ल्यांक न्याय कसलो दितलो? जो नाच आतां ह्या संवसारांत ताका आनी न्याय तूं कसलो दितलो? मेल्ल्याक न्याय दिवंक जायना. न्याय हो जित्या मनशाकच मेळूंक जाय. जे मेल्यात तांकां आर्गां ओपून तांची क्षमा मागची. आपल्या कारभारांतल्या चुकां खातीर वा भ्रश्टाचारा खातीर हें घडलां हे खातीर भक्षणें मागचें, पूण तांकां न्याय दिवपाची खबर उलोवन आशें करून घेवचें न्हय. जे चुकल्यात तांकां ख्यास्त दिवंक जाय. तोय न्याय एका नदरेन. म्हणटा हो न्याय जिती मनशां खातीर करपाचो ख्यास्त दिवन. आनी हे जिती मनीस कोण? त्या नायट क्लबाचे धनी. पंचायत जिचे वाठारांत हें घडलें तें, डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत जी जिणें स्टे दिली आनीक तें लोळयत दवरलें प्रकरण. आतां हें तांणी आपूण जावन केलें काय कोणी तरी वयल्यान सांगलें म्हणून केलें हाची चवकशी जावंक जाय. आनी ह्या चवकशेंतल्यान जे गुन्यांवकार थारतले तांकां ख्यास्त जावंक जाय. आनी गुन्यांवकार कोण हें कळपाक वो बोट तरी दाखोवपाक व्हडलेंशें कठीण जायना. एका वॉर्डांत हें नायट क्लब हो ताचें जें घर आशिल्लें तें कायदो मोडून उबें जालें. आतां हें कांय एका रातयांत घडूंक शकना वो कांय दिसां भितर घडूंक शकना. एक बिल्डींग तूं बांदता
जाल्यार ताका कांय म्हयने तरी वतलेच. आनी वॉर्ड केदो आसता, वॉर्ड एक ल्हानसो वाठार, पंचाक कळना हें. ताका खबरूय आसूंक जाय पंच ह्या नात्यान की ह्या बांदकामाक पंचायतीन कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवंक ना म्हूण. वो दिलाय जाल्यार तें सारकें ना म्हणून. म्हणटकीर पंच कांय उलयना. पंचायतीक कळूंक जाय, पंचायत म्हणटा तो केदोसो वाठार. आमच्या गोंयांत सुमार 200 पंचायती आसात. म्हणटकच एक पंचायतीचो भुगोलीक वाठार कितलो तें कळटा. म्हणजे ह्या वाठारांत कितें घडटा हें पंचायतीच्या खंयच्याच वांगड्याक कळना, सरपंचाक कळना. बरें, सरपंच म्हणटा सगळीं सर्टिफिकेटां हाडून आपल्याक दिलीं म्हणून आपणें लायसन्स दिलें. आतां ही सर्टिफिकेटां खरी न्हय म्हणून जर तुका कळटात, जमीन जर मिठागराची वो खाजनाची हें तुका खबर आसा आनी ती कन्वर्ट जावंक जायना हेंय तुका खबर आसा, जाल्यार तूं ओगी कसो रावता? तुवें वयल्यांक तरी हें कळोवपाचें न्हय? तें कित्याक कळयना? मागीर बाकीचे प्रश्न येतात की डिरेक्टर ऑफ पंचायतीच्या डायरेक्टरान वो डेप्युटी डायरेक्टरान स्टे दिली आनी प्रकरण लोळत दवरलें. एक फाटी एक इल्लिगल स्ट्रक्चर आनी इल्लिगल बार म्हणून नोटीस दितकच डिमॉलिशनाची ते स्टे दिली दर्या खिणभर सुरवातीक आयकून, जाल्यार ताजी रोखडो तपास जावंक नाका, ताजेर रोखडो कितें तो निर्णय जावंक नाका. तें लोळयत दवरलें हो गुन्यांव, म्हणजे होय गुन्यांवकार. आनी अशेंय आसूं येता की हें सगळें जें कितें घडलां तें कोणें तरी वयले मनशान सांगलां म्हणून घडलां. हें जें कोण करता तो आपलो मनीस, तुमी कांय ते विशीं बोवाळ करपाचो ना. अशें जर कोणेंय सांगलां आसत जाल्यार तोय बी सगळ्यांत व्हडलो गुन्यांवकार. म्हणटकच ह्या गुन्यांवकारांक सोदून काडून तांकां ख्यास्त घडोवप हो न्याय. मुख्यमंत्री तें करूंक पावतले काय कितें हें सांगूंक जायना. कित्याक मुखेल गुन्यांवकार हातूंतलो आसा तो भ्रश्टाचार. आनी हो भ्रश्टाचार मंत्रीमंडळ धरून सकल मेरेन पावला. हें कोणाच्यान ना म्हणूंक जावचें ना. नोकर भरतीच्या संबंदान कितें जालां तें आमी जाणात. एक चीफ सेक्रेटरी हांगच्यान कित्याक दिल्लीक ताका धाडलो तें आमी जाणात. एक DIGक मदींच दिल्लीक कित्याक परतून धाडलो तेंय आमी जाणात. ही सगळीं भ्रश्टाचाराचीं प्रकरणां. आनी हे वरिश्ठ अधिकारी हें करूंक केन्ना धजतात? जेन्ना तांकां खबर आसता की आपले वयर जो आसा, जो इलेक्टेड मनीस आसा, तोय बी हेंच करता. म्हणटकच तोय बी जर हेंच करता तर तो आपल्याचेर कारवाय खंयच्या तोंडान करतलो, खंयचो मोरल रायट ताका आसतलो ती कारवाय करपाक, म्हणून तोय करता. तो करता म्हणून ताजे सकयलो करता. आनी अशे रितीन हो भ्रश्टाचार सगळे पावंड्याचेर पातळ्ळा आनी देखूनच राजकारभार बाबत जाला. आतां एक मोठें काम गोंय सरकारा मुखार आसा आनी तें करूंक ते पावले, वो करपाची खरी मनांत इच्छा धरून तांणी केलें जाल्यारूच गोंयची कितेंय अब्रू उरूं येता. ती गेल्ल्यांतूच जमा आज संवसारभर हो विशय गाजलो आनी संवसारभर गोंयांत कितें चलता म्हणटा तें कळ्ळें. म्हणटकच हाजो एक वायट परिणाम पर्यटनाचेर खात्रीन जातलो.
पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेक तो कितलो कळ्ळा तें कळना, कित्याक तांची नदर सद्या देव धर्म देवळां देवस्थान हातूंतच आसा. पर्यटक कित्याक येतात हाजी सर्वे तांणी करूंक ना. आनी ताका लागून असले गजालींचो परिणाम वो परदेशी बायलांची जी मर्ण जातात गोंयांत आनी जांचो तपास जायना, ताजो जो परिणाम आसा संवसारभर, ताजी गंभीरताय अजून पर्यटन मंत्र्याक कळ्ळ्या अशें दिसना. आनी देखून ह्या विशयांत आमी पळयतात की तांकां कसलोच हुस्को दिसना ह्या विशीं. ते म्हजे खात्याचें काम न्ही अशें धरून चलतात ते. पूण जें घडलां तें पर्यटनाचेर केदो मोठो वायट परिणाम करतलो आनी जें घडलां तातूंत 5 पर्यटक मेल्यात हाजी जाणविकाय आनी गंभीरताय तांकां आसा अशें दिसना. म्हणटकच ही संदी सादून आतां गोंय सरकारान दर्या देगेवेले हे जे वाठार आसात आनी जे कुसल्यात, तरेकवारांनी कुसल्यात, ड्रग्स, वेश्यावेवसाय, व्यसनां, बाकीचीं दुसरीं व्यसनां, मस्ती, झुजां झगडीं, हांणी जें हें भरलां तें निवळ करपाची सुरवात तरी करूंक जाय. उरिल्ल्या 15 म्हयन्यां भितर ते हें करूंक पावत अशें दिसना, पूर्ण करूंक पावतशें दिसना. पूण सुरवात तरी तांच्यांनी करूं येता जर इच्छा आसत जाल्यार. शो नाका, शो जायते करूं येतात, भाशणांय व्हडलीं करूं येतात, आश्वासनां व्हडलीं दिवं येतात, उतरां व्हडलीं दिवं येतात, तांचो कांय उपेग ना. जाय ती कृती, करणी, ती करणी करून दाखोवंक जाय की बाबा ही वेळ आपणें निवळ केली. निवळ म्हणजे फक्त कोयर काडून म्हणना हांव. ते कोयर काडटात ते फट्यां खातीर. हांव निवळ म्हणटा तें की थंय असलें कसलेंच व्यसन ना, मस्ती ना, झगडीं झुजनात. अशे वाठार निर्माण जाले जाल्यारच पर्यटनाक गोंयांत फुडार आसा, नाजाल्यार ना. म्हणटकच एक मोठी येणावळ जी सरकाराक येता आनी ज्या येणावळीच्या आदारान सरकार चलता, रिणां काडटाच, तीं चालूच आसात. पूण ही एक येणावळ आसा कित्याक दुसरी मोठी आनी उद्योग आमचे कडेन ना. मिनाचे उद्योगा बरोबर तो सोंपलो. म्हणटकच ही जी येणावळ येता ती जर बंद पडली तर गोंय राज्याची स्थिती कशी जातली हाजो विचार मंत्रिमंडळांतले लोक केन्नाय करतात अशें म्हाका दिसना. पूण आतां तरी तो तांणी करूंक जाय, कारण ही घडणूक घडली एका नायट क्लबांत आनी सरकारच मान्य करता की आनीकय कितलींशींच घरां किंवा असले वेवसाय कायदो मोडून चल्ल्यात. दुसरी उजी लागतात कावलांच्या अड्ड्याक. म्हणटकच उजो खंय खंय गोंयांक लागत आनी त्या उज्यांतल्यान कितलें लुकसाण जायत हाजो अदमास आज करूंक जायना. आनी हेच खातीर हें जी निवळ करपाची जी कॅम्पेन आसा, हांव तिका कॅम्पेन म्हणटा, 1-2 दिसांचें काम न्ही तें, ती कॅम्पेन सरकारान सुरू करून पूर्ण करूंक जाय जाता तितले बेगीन. तरच पर्यटक गोंयांत येवंक भिवचो ना, नाजाल्यार भितले, येवचे नात. आनी येना जाल्यार मागीर गोंयची आर्थीक स्थिती कशी जातली तें मागीर कळटलें, आज कळना. आज फक्त म्हजीं बॉल्सां कितलीं भरतात इतलेंच हांव पळयतां, वयल्यान सकल मेरेन सगळें. आनी ताका लागून हे जे मुखेल प्रश्न आसात आनी ते सोडोवपाचे जे उपाय आसात त्या उपायां विशीं विचार जायना. उपाय जायना देखून ते प्रश्न तशेच उरतात आनी हे प्रश्न तितल्यारच थांबनात. ड्रग्स
हिप्पी गोंयांत आयिल्ले तेन्ना सुरू जाल्ली. तेन्नाच जर आळाबंद घाल्लो सरकारान प्रामाणीकपणान तेन्नाच्या, जाल्यार आज गोंय म्हणटा तें ड्रग्साचें एक मुखेल केंद्र जावंक पावचें नाशिल्लें. पूण तें केलें ना. आनी तें केलें ना देखून तें वाडत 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 गेलें. आनी आज ड्रग्स फक्त घेवपी लोकांचें राज्य जावंक ना गोंय. गोंय हें ड्रग्सांचो वेव्हार आनी व्यापार करपी केंद्र जावंक लागलां. कांय घरांनी तर ड्रग्स तयार करपाचेंय काम जालां हें आमकां खबर आसा. म्हणटकच ही परिस्थिती बदलपाची गरज आसा. आनी ही परिस्थिती बदलतली जाल्यार ताका प्रामाणीकपण जाय, निश्ठ जाय आनी सातत्यान प्रयत्न करूंक जाय, तरूच हें जातलें. नाजाल्यार भ्रश्टाचार आमकां गिळून उडयतलो. आतां हो नायट क्लबाचोच विशय घेतलो जाल्यार हातूंतलो मोठ्यांतलो मोठो गुन्यांव खंयचो? उजो लागलो, 25 जाण तातूंत मेले, तातूंत 15 बाडे कर्मचारी जे पोटा खातीर काम करूंक आयिल्ले, 20 जाण आनी 5 जाण पर्यटक जे मजा करूंक आयिल्ले ते. हें मनशांचे नदरेन लुकसाण. पूण हें घडपाचे फाटल्यान जें मुखेल कारण आसा वो मूळ कारण आसा तें भ्रश्टाचार. जर भ्रश्टाचार नाशिल्लो जाल्यार तें घरच उबें जावंक पावचें नाशिल्लें कायदो मोडून. जर भ्रश्टाचार नाशिल्लो जाल्यार त्या बेकायदेशीर घरांत बेकायदेशीर नायट क्लब जावंक पावचो नाशिल्लो. आनी जर भ्रश्टाचार नाशिल्लो जाल्यार ज्या कारणान उजो लागला तें अजून स्पश्ट जावंक ना सारकें, अदमासूच करतात. पूण कितेंय तरी अशें आसा की जें कायदो मोडटा. आनी कायदो मोडून जो उजो लागला ताजे फाटल्यानय भ्रश्टाचार आसा. म्हणटकच ह्या सगळ्या फाटल्यान भ्रश्टाचार हें मूळ कारण. तो जर नाशिल्लो जाल्यार हें इतल्यार पावचें नाशिल्लें. आनी देखून जर BJPक आपल्या कारबारा विशीं अभिमान दिसता आसत, हो बरो कारबार अशें जर तांचें मत आसत जाल्यार त्या मताचेर तांणी इल्लो विचार करूंक जाय. मुख्यमंत्री डॉक्टर सावंत खूब उलयतात. आज पर्यंत तांणी खूब उतरां लोकांक दिल्यांत, सगळीं पाळ्ळीं अशें घडूंक ना. तातूंतलेंच हें एक उतर आसूं येता. म्हणटकच न्याय मेल्ले लोकांक दिवचे परस जिते आसात तांकां गुन्यांवकारांक ख्यास्त दियात. आनी ती ख्यास्त दितकच मागीर ही कॅम्पेन सुरू करात वो ताच्या आदींच गोंयच्यो दर्यावेळो आनी त्या दर्यावेळांच्या लागसार जे वाठार आसात, ज्या वाठारांनी हें सगळें घडटा, भोव करून बार्देस न्ही पेडणे ते काणकोण मेरेन हें निवळ करात. ही हळशीक गोंयांतल्यान ना करात. हो गुन्यांवकारी गोंयांतल्यान ना करात. हें करूंक पावले जाल्यारच त्या मुख्यमंत्र्याच्या उतराक कितेंय अर्थ उरतलो. नाजाल्यार आनीक 15 म्हयन्यांनी जेन्ना वेंचणूक येतली तेन्ना लोक हें मतींत धरतलो. पब्लीक मेमरी इज शॉर्ट म्हणटात, हें खरें आनी तें दुसरे नदरेन खरेंय बी. पूण हांगा ती तितली शॉर्ट आसची ना. राजकारबार 5 वर्सां कसो चल्लो आनी ह्या 5 वर्सांत भ्रश्टाचाराची प्रकरणां कितलीं जालीं, ह्या 5 वर्सांत गुन्यांवकारी कितली वाडली, हें सगळें लोक चिंततलो आनी मागीरच मतदान करतलो. देखून हें पसतलें अशें कोणें धरचें न्हय.
बी जे पीनय धरचें न्हय आनी बी जे पीच्या सरकारानय धरचें न्हय. आनीक एक गजाल हांगा आसा आनी ती गजाल म्हणजे हांवें पंचाचे उल्लेख केलो. पंचायतीचो आनी सरपंचाचो उल्लेख केलो, पूण मदीं आनीक एक म्हत्वाचो मनीस आसा. आमदार मायकल लोबो. आमदार मायकल लोबोन बी जे पींत कित्याक उडी मारली हें सगळ्यांक खबर आसा. स्वता ताणें कायदो कितलो पाळ्ळो हेंवूय लोकांक खबर आसा. आतां तो सरकाराचेर टिका करता. पूण आमदार म्हणून तुज्या मतदारसंघांत कितें चलता तें तुका खबर ना. हें तुज्यान सरकाराक सांगूंक जायनाशिल्लें आनी सरकाराक सांगून तें आडावंक जायनाशिल्लें. वॉर्डांतल्या पंचा भशेन पंचायतींतल्या वांगड्यां भशेन आमदारूय तें पळयत रावलो. कसलो आमदार तर आमदाराची नदर जर आपल्या मतदारसंघांत कितें घडटा ताचेर ना जाल्यार आमदार म्हणपाची लायकी ना. बरें घडटा तेन्ना श्रय घेवप आनी वायट कितेंय घडटा तेन्ना सरकाराचेर टिका करप हें असल्या राजकारणाक व्हडलेशें म्हत्व कोण दिना. म्हणून आमदारानूय बी आपली जापसालदारकी वळखुपाची गरज आसा. आनी कितलींशीं मंत्रालयां हांगा संबंदीत आसात. एकूच न्हय. हातूंत पर्यटन मंत्री म्हत्वाचो जाता, पंचायत मंत्री म्हत्वाचो जाता, मुख्यमंत्री म्हत्वाचो जाता. पंचायत ही किरकोळ. म्हणजे हे लोक कितें विचार करतात, हांणी एकठांय येवन कितेंय सिरियसली हाजेर विचार केला आनी हाजे फुडें असली घडणूक घडची न्हय म्हणपा खातीर कितेंय तयारी केल्या अशें दिसना. आनी केले जाल्यार ती तांणी जाहीरय करूंक ना. हाचें कारण ती करपाची तांकां इच्छाच ना. जांकां दिसता की देव धर्म भक्ती देवळां इतल्योच गजाली उलयल्यो की पर्यटक धांवन येतले म्हणून. तशें येनात ते. तशें आयिल्ले जाल्यार पर्यटन उद्योग थोडो तेंप चलचो नाशिल्लो वर्सांतल्यान. तो वर्साचे 365 दीस चलतलो आशिल्लो. आनी ह्या खातीर ह्या मनशांनी सरकारांतल्या आपली जबाबदारी वळखून आतां तरी गोंय निवळ करपाचे मार्गाक लागूंक जाय. तरूच गोंयची अब्रू उरतली. नाजाल्यार अब्रूय वतली, पर्यटनूय वतलें आनी गोंयची स्थिती आसा ताजे परस वायट जायत वतली. इतलीच शिटकावणी आज म्हाका दिवचीशी दिसता. आनी देखून हांगाच थांबता. तुमकां हे विचार पटले, मानवले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांक बरें मागता.